would like to thank Michael Lobo for helping our farmers to get their seeds for plowing, and he is always supporting us in different ways. Thank you, Michael. एक दोन उतरां हांव सांगूंक सोदतां. आतां खूब कमी लोक आसा जे सामान्य लोकां कडेन पावतात, तेंच्यो गरजो समजतात, आनी तेतूंतलो एक म्हणटा तो आमचो सर मायकल लोबो. आतां फाटल्या दिसांनी सर हांगा येयल्लो आमची आंटी आंटीक फेलिसिटेट करपाक. तेन्ना सरान सांगलेलें तुमची कितें गरज आसा ती आपल्याक सांगा, आपूण दिता. जशें सरान सांगलेलें, कमीट केल्लें तें आज तेणें डिलिव्हर केलें. सो ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द फार्मर्स ऑफ गावराडो आय वूड लायक टू थँक सर मायकल लोबो की तुमी अशें सपोर्ट करतात सर. आनी म्हाका दिसता तुमी हें स्टार्ट केल्लेलें हो ट्रेंड खूब जाणांनी फॉलो केल्लो आसा, आनी खुबशा बारीक आमच्या शेतकाऱ्यांक एक सपोर्ट मेळटा, एक धीर मेळटा शेतान देंवपाक आनी ती शेतां करपाक. सो देव बरें करूं सर, आनी असोच तुजो सपोर्ट आसता आनी आमी तुज्या वांगडा सदांच आसतले. तूं असोच सोशल तुजो वर्क चालू दवर. आमी सदांच आसा. आमचे सायडीनच्यान जे कितें हेल्प लागता आमी सदांच करतले. थँक्यू सो मच. थँक्यू.